गाइस वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशे आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे असतले. आणि तो माझ्या हिंगा टॉवेल धरून गेला सकाळफुडें. आता रेडी जाला एक शूट करपा खातीर ट्रायपॉडान लायला. टॉवेल हा न्हू तो दवरता तरेचे घालून सुकपा लागून. आता न्ही म्हादेवान भायर घाता तो सुकपा खातीर. हांव भितर हाडून दवरता कित्याक म्हाका शूट करपा जाय न्हू तेज खातीर. आनी मातशी रेडी जाता शूट करपाक. जस्ट रेडी जाला शूट करपा खातीर. पूण आरसो जा तो निवळ दिसना म्हाका. सो हांव पयलीं ताका निवळ करता मागीर शूट करपा वयता. आतां सुकपा दिवया ताका आनी आमी शूट करपा या. आत्तां हांवें फिनीश केला शूट करा एक व्हिडिओचे. आयस तकली कितें जालें. सो आनी ना शूट करता करता लायट गेली. आतां व्हिडिओ अपलोड करपाक वायफाय ना. तर ना आयडियास लायता आनीक कचक जाली अशी. आनीक व्हिडिओ शूट करपाक जाय म्हाका. तो पळयता लायट येत जाल्यार तो शूट करता. सो गायस आतां टायम जाला 1:35 आनी थोड्या वेळान महादेव घरा कडेन येतलो कळ्ळें. आनी चिंतलें आयज महादेवाक घेवन या म्हूण. तेका न्हू खबर हा घरा कडेन उरता म्हणून खंय गेलना म्हणून तुमी पळयात. ओके अशें आनी 5 मिनट रावता. आनी ताका तो 1:45 सुटलो म्हणटगीर एक 5-10 मिनट लागता ताका पावपा हिंगा. ना सारको टायम जालो म्हादेव येवपाचो कळ्ळें. आनी हांव हिंगा लिपला सोफा पोंदाक पळोवया तो म्हाका सोदून काडपाक शकता काय ना. तो हांवें ऑलरेडी ना दार ओपन करतलें. सो तो येयलो म्हणटगीर कळटलो येतलो भितर. आनी हांव ना फ्लॅश बंद करता. सगळ्या फ्लॅश ऑन दवरलें आनी ताका कळटलें की हांव हिंगा आसा आनी ब्लॉगिंग करता म्हणून. तेगे रिएक्शन कितें आसता तें आनी तो कितें करता येयलो तो फर्स्ट. पळयलें तें म्हाका ना पळयना किचना पळयलें मागीर पळयलें पळयलें ना सांगूया म्हणल्यार क्लास आतां ना. हय क्लास जाली सारकें ना बेग बेगीन जेवलें कित्याक म्हादेव वचपा जाय न्हू. आतां पळय या न्हू गो गायस. पळय ताळकिळ्या झाडां पळय कितली व्हडली जाली. ती सारकी एक रुखा भशेन त्या बारकेल्या. आनी तेजी फूल बी येयल्या. ही पळय ही फुलां आतां अशी जाली म्हणटगीर न्हू ताळकिळ्या भाजी खावप ना कित्याक ती फुल्ली न्हू तेज खातीर. सारको रूख जालो सारको हिंग सगळ्याक आसलेली. पूण थिंग आसपा ज्या कडेन हांव काडटा पळय थिंग मातशें आसा. गाइस ये देखो मुझे कौन लेने आया है. हेल्मेट बी घालून मगो वार लागता कानाक. आं गाडी हाडली म्हणटगीर हेल्मेट घालप कळ्ळें. चल या. पोलिसा लागून घालप ना तें हेल्मेट कळ्ळें. आमगे सेफ्टी लागून घालप तें हेल्मेट. या टायम जाला 10:30 आनी ऑलरेडी म्हादेव न्हिदलो कित्याक आज क्लास आसलो न्हू. दोनूय मायतान शिकून जाम जालें सारको आनी न्हिदलो. आनी आजसान तो ती गुळी घेता तेगे कमरा लागून आसा न्हू. सो ताका आजची ती मातशी गुळी घेतली म्हणटगीर न्हीद येता बेगीन. सो तो न्हिदलो. आनी हेजे नंतर न्हू
काल ना काणकोण रवींद्र भवन आसा न्हू ते इनॉग्रेट जाल्या. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, सगळ्यांनी डिफरंट प्लॅटफॉर्माचेर पयलें आसतलें. सो म्हादेवान थोडेशे क्लिप्स काडलेले, ते हांवें ह्या विडियो नंतर घालतलें. सो आयचो व्लॉग हांव हिंगा एंड करता. आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो. सो मेळया फाल्यां पसून. बाय.